तुमकां सगळ्यांक कळोवपाक उमेद जाता की फाल्यांच्यान कला अकादमीन घडोवन हाडलेली 51वी तियात्र ए ग्रूप सर्त सुरू जातली. तुमी असोच वांटेकार जावन संस्थेक उर्बा दिवची. देव बरें करूं. हांव रॉक कोयलो गांवान मुशेर फोंड्या. ह्या तियात्रान म्हजी भुमिका म्हणल्यार हांव कॉमेडी रोल करता आनी सांगपाचें म्हणल्यार कॉम्पिटिशनाक हांव फस्ट टायम मुचे ए बी म्हणून फस्ट टायम हांव बी ग्रुपान पार्टिसिपेट जाला आनी तियात्र कॉम्पिटिशन. आनी हेजे पयलीं खूब वर्सां पयलीं हांवें एक कोंकणी नाटक सुरींग म्हणून नाटक आमचें बरें आमकां 9 फस्ट प्रायज मेळ्ळलें 9 ऑल कॅटेगरीज आनी तें नाटक आमची फस्ट आसलेलें. तें एक म्हाका सारको उगडास आसा हिंगा तेन्नाचो खूब एक 20-25 वर्सां पयलीं. हय तियात्र कॉम्पिटिशन म्हणल्यार एक उमेद एशी जाली पार्टिसिपेट जावन पळोवया म्हणून कितेंचें तें उमेद म्हणटा ती आसताच न्ही आमची हे तियात्र बीन करप म्हणल्यार उमेद आनी लोकां फुड्यान एक बरी मॅसेज पावोवपाचें इतलेंच आनी कांय ना. तो परत येयलो कॉमेडियन डॉमिनिकाचो तो परत येयलो ह्या तियात्रान. ताणें एक म्हाका बरो कॅरेक्टर दिल्लो म्हणजे ताका मातशें सपोर्ट अशें म्हणून हांवेंच फोर्स करून करुया रे तियात्र अशें म्हणून हाडलो. तो आमचो सक्सेसफूल जालो. सगळ्या लोकांक आमी ताणें स्पेशली तेजे पासत तो बरो नासलेलो तेजे पासत मागलें म्हणून ताणें सगल्यांक स्पेशली एवरी शोवाक वयता थिंगा चडान चड देव बरें करूं म्हणल्यार आनी ती एक आमकां संदी मेळ्ळी लोकांक देव बरें करूं म्हणपाक. होय सिंगींग हांव करतां. म्हजें यूट्यूब चॅनलूय आसा. आयच्या तियात्रान ना एक 2 कांतान भितर आहा सोलो तेशें कोन्न सिंगींग कांय ना. तयारी एकदम बरी जाल्या. आतां पळोवया प्रेजेंटेशन जाता तेन्ना कशें जाता तें चड करून बरें जातलें आनी जावपाक जाय अशें आमचें सगल्यांचें वीश आहा. या थँक्यू व्हेरी मच. आयको येतेस मग ह्या रोजालीन नांवाचेर तुवें हुंय सामको क्रुटानी कातराचेर पयस जोडला ही खबर बरी. ओय केला आई पयस केल जाल्यार तुज्या कोंबड्यांचे कित्याक पेसेल रे. आनी म्हाका ते कातार बुडोवपाक 20 वर्स लागले आनी आयज ते कातार हिट गेलो हा. नायलो मातशी हेजेर नोंद करची. जितले हांव क्वेश्चन विचारता ते म्हाका बरे भाशेन आन्सर करना फकत तापता. आनी एक तुजे आरोप आहा तुगे घो रातचो न्हिदलो म्हणटरीर तूं हुंय लोकांगे गोवा नाक चालू मॅसेजी घालता आनी रातकोट तांकां फोन करता आनी तेंगे जॅम हुंय पेड्यार करता. आनी मुगे गो रात सुस्तले तुगे नांव आवय गे दुखता. सारकी सांग आवय गे दुखता तुझे आरोप आहा ते प्रमाणे तू हुंय लोकांगे बायलांगे नाचोता.
आले कळत दादल्या घेऊन नाचवाय गो. ऐ, कृष्णा सारखं जबाब दी. तू लोकांगे बायलांगे नाचवता. सोचो फोट. बायला घेऊन नाचतो हरो पण त्यांनी गेलं पाहुणा हवा. Point to be noted, my lord. तेन आपणागे तोंडान सांगितला तो लोकांगे बायलांगे नाचवत म्हूण. ओके, तुमचे नाव सांगा. म्हजें नांव अंचला सोकोर फेर्नांडीस आनी हांव फातोर्पा आंब्या मळांत रावतां आनी आयज हांव ह्या तियात्रान सॉंग म्हणपाचें आसा. कितें नाव सॉंगाचें नांव चौको. चौको. आनी कितें दिसता तुमकां केन्ना सावन तुमी सुरवात केली तियात्राक? लायक हांव पयलीं खेळांनी नाचतालें. लायक म्हाका आतां 1 वर्स जालें खेळान नाचल्यार. सो लायक फ्रॉम माय चायल्डहूड लायक म्हाका सपन आसलें म्हजें की हांव तियात्रान नाचतलें म्हणून. सो फायनली म्हजें सपन जालें आतां पुरो. आनी कॉम्पिटिशन तेन्ना रस्त्याच्या पोलिसादा म्हणून रागा जायना काय गांवान आमी नवे थोडी खबर आमकां जाय. आयकोला ह्या गांवांत आसा म्हूण चेडूं काजराचें पळोवंक आमकां करून दिल्यार बरें जावपाचें. तू हा म्हणून आवय, तू हा म्हूण हांव हा. आनी को- कितें कोण रे तूं काजरा वयली? वय. मातशें तरी पोट गेलें तुका. आगो रजाली कितें जालें गो? बाय, लोक तुका तू मरे मातशें तेका पोट गेलो ना. यो यो भितर यो. काय बरं मूड आपला किती ताकद होतो म्हणजे बाय, बैसाय. तुका सोयरीक कार म्हणपाचो रे. कित्याक गो? अशी चिंतप ना. तें काडू जाय म्हूण खबर ना. कोणा सोयरीक करूं येता तर तूं? अरे पाद्रीगे शेळपा मरे गांवांत. हा. न्हूय आपणा. हा. आनी व्हडलो उसोस वता गिन्यान तोरया. हांव सवाना मॅस्करेनस दू झेवियर दे मायना आनी प्रिसिला हांची. आनीक हांव 18 वर्सां आनी सद्याक हांव BA LLB करता फर्स्ट इयर. आयच्या तियात्रान कितें भुमिका आहा तुमची? आयच्या तियात्रान हांव मेन रोल करता. म्हजो रोल व्हेरी डिफरंट. जायते इमोशन्स बोललेलो नेगेटीव पॉझिटीव टुगेदर आनी अ व्हेरी युनीक रोल. आनी कितें सांगूंक जाय तुमकां ते कॉम्पिटिशन तियात्रान तुमी भाग घेता कितले डिफरन्स आसता? कॉम्पिटिशन तियात्रांनी भाग घेवप म्हणजे एक डिफरंट लेवल ऑफ एक्टींग करचें पडटा. कित्याक हिंगा कॉम्पिटिटर्स असतात. कॉमर्शियल तियात्र आसता पळय थिंगा ओके यू गीव युअर बेस्ट बट हियर यू हॅव टू टेक 1 स्टेप अहेड. थिंगा यू हॅव टू बी द लेवल बेस्ट इफ यू वॉन्ट टू टेक द प्रायज. दुसरें तुमी जायते तियात्रांनी भाग घेतला आनी हेजी आयचे कॉम्पिटिशन तियात्राची कशी चलता? ह्या कॉम्पिटिशन तियात्राची तयारी खूब बरे भशेन चल्ल्या. जायतो हार्डवर्क सगल्यांनी घातला. कॉम्पिटिशन तियात्र एक तियात्र जिखतलो जाल्यार इंडिविज्युअल तयारी गरजेची आसता पूण तितलोय दुसऱ्या एक्टर्सां बाराबर तुजें कॉम्बिनेशन आनी सगळें बाराबर एक्टींग करप बाराबर तयारी करपूय खूब गरजेचें आसता. ह्या तियात्राक सगल्यांनी एक कलाकारांनी आपलो खूब दान आनी मन लावन आपले तयारी केल्या. ऑल सेट फॉर या ऑल सेट वी आर रेडी. ऑल द बेस्ट. थँक्यू.
मिसेस एन, तुझ्या फिर्यादी प्रमाणे तुवें म्हणला की तुझ्या घोवाचे संबंध एका अस्तुरे वांगडा आसतले तुझ्या खासदाराच्या आदी, करेक्ट? येस सर. पूण तुझ्या खासदाराच्या आदी हे Only vista, na tu hasta, moja mocando je caris lasta. Only vista, na tu hasta, moja mocando je caris lasta. So, tuja doñani desta. तुझ्या डोळ्यांनी दिसता रव्याचो साय कुसुमोगांचो चोता मोगा मोज्या सुका मोज्या सुका मोज्या हांजा तू सोदांच जाय म्हाका Come Valentine love. तुमचे नाव सांगा. म्हजें नांव अनाया डिसोजा. रावता गांवांत. हांव मारगांव रावता. आयच्या तियात्रान तुमी कितें करपाचें आसा? कांतार म्हणपाचें. तुमचे कांतार आहा तुमचे? म्हज्या कांताराचें नांव मोक्कर. मोक्कर. आनी कितले तेंप जालो तुमी एक्टींग करता तियात्रान? फर्स्ट टायम? म्हजो फर्स्ट टायम. फर्स्ट टायम आहा तुजी कांतार. आनी हेचे पयलीं केन्ना केला एक्टींग तियात्रान? ना, फर्स्ट टायम आहा. फर्स्ट टायम. आनी कित्याचेर आहा कांतार? नांव कितें कांताराचें? मोक्कर. मोक्कर. सगळी जाली तयारी बरी जाली? हय. एक लायन आनी तुज्या कांताराची. सोबीत सुंदर आसलोलो संवसार, मनशांनी बदल्लो तांचो आकार. स्वाती मनशा बदल तुजे विचार, वेळ आसतना पावला तुजी उबार. कोणें दिला कांतार? कोण शिकयता तुका घरांतले? कोण शिकयतालो ही कांतार? म्हजो सर. जाल्यार सगळी जाली. वॉट सेट? ऑल सेट न्हू थिएटर? हय. ऑल द बेस्ट यू. थँक्यू. Basta
जाली हॉलिडे फुडली पावलां मारून दुसऱ्याचेर विश्वास दवरूंक शिकलो अशेंच घडटा पोट मारून चोत केलेलेकूय वाग खावून गेलो कसलीच गोत हांगा जावची आसा अशी म्हाका भिरांत दिसता दोळे धापून चलतलो मनीस सदांच निसरून काला पडटा कित्याक तो दोळे आसोनूय कुड्डेपणाचो भेस कोत्ता देखून मामा मामा तू इतले कितें चिंतताय आता तुजे सेवेक येतले म्हणून सांगला न्हू हांवें येना तुजे सेवेक येतले तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना ओके राव वय मामा हांव एल्डन कुयेलो रावता फोंड्या मुशेर गांवांत या कॉम्पिटिशन घेतना आयज तुमी भाग घेता कितें तुमची हांव एक्चुली नेगेटीव रोल करता हितून नेगेटीव आनी कितें सांगपाक जाय एज अ कॉम्पिटिशन कितली कंपिटिशन म्हणल्यार हें म्हजें पयलीं वरस फर्स्ट टायम कंपिटिशनान नाचता हांव सो म्हाकाय तितली हें ना चोया केशो येता आतां एक्सायटेड हय एक्सायटेड आहा मातसो नर्वसूय आहा आनी कितें कॅरेक्टर आहा तुजें कॅरेक्टर म्हणल्यार मुगेलो नेगेटीव रोल आहा हितून मुस्लीम कॅरेक्टर आनी तियात्रान तुमी आतां कितलीं वर्सां जालीं तियात्रान म्हणल्यार प्रोफेशनली हांव ह्याच वर्सा भितर सरला हय आमचो सर डॉमिनिकालो आमचोच तो त्या तियात्र तो मुगेलो देडिल्लो भाव व्हडलो तितीव हय तर आयचे तियात्र सिंगींग आनी कितें करता हय हांव एक चौको म्हणटा आनी एक एक्टींग आनी तयारी हेजे वयर प्रॅक्टीस हय प्रॅक्टीस म्हणल्यार घेयले आमी प्रॅक्टीस चालू आसलेल्यो केल्या सगल्यांनी आपापणाले केलां बरे भशेन सो आतां चोया बरें जावचें इम्पोर्टंट दिसता तुका तुमच्या घरान सगळे तियात्रिस्ट आहा आनी तुका चॉयस कहो येता तुका तियात्रिस्ट इम्पोर्टंट म्हणल्यार आमकां तें कितें पयलींसान उमेद आसलेली पूण स्टेज फियर आसलेलो आनी आतां ह्या वर्सा मागीर डॅडिल्ल्या भावान आनी म्हणलें चल बारीकसो हें कोर कांय जायना सो थिंगसान स्टार्ट केली आनी थिंगसान मागीर म्हाका झेवियर दे मायंडान आपणाले हेळांक येयलो आनी आतां कंपिटिशनान नाचता कॉन्फिडन्स हय ऑल सेट हय ऑल द बेस्ट थँक्यू आमगेली नी म्हणटाय थिंग प्रॉब्लेम जाते तूय मरे आमगे काज नाको देखो 50-50 पयशे केलाले मरे तू आमकां सोडलो रे हांव काज जात थिंग आहा तेच नाती मरे मुगे माय चाची बिल हाड दिलोली तेदो तुमी आमकां सोडू नाय मरे तेदो तुगे फॅमिली मोड फायन आसना ही बायल आहा म्हूण खबर आसना आगो त्याची नी गो ते सायबिडी एश न्हू गो आगो बिझनेस करपा मुगो कळो नाय ओय बिझनेस लेनेलो हा सोयगा सोयबी कर मोबाईल जाला बिझनेस नाही किती हारे तू बारे किती हारे
पूण कश्ट आनी त्रासांतल्यान मोग आनी रेस्पेद कितें हें शिकोवंक मेवता. आयते मेवयार मनशाक कश्ट आनी त्रास हे कितें पळय तें खंय कळटा. जाल्यार हांव तुका केन्नाच ओगी रावची ना. तुवें म्हज्या तुवें स्वतयलें म्हजो जीव म्हजो दूर कापासांतली ए आंटी, ओवाळ मारून कसलोच फायदो ना आनी कांय बरें जावचेंय ना. हें खूब जाय आसली आनी हांवें ती ताका दिली. नथींग रॉंग. इतली कापस्तान तुका हे आंटी, डोंट टच मी अगेन. हांव तुका काबार करतलो. तुज्या चोरशीक हेरशी लास्ट वर्षी तुवें एका वाघाक जागयला. दुसरे फावट एक वाघ एका मेरवाक कसो ओडून वता तें हांव तुका दाखयतलो. तुका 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 ताचे लागीं केन्ना तरी तो म्हज्या सांगाताक आसता जाल्यार एका सुके बळीचेर बी घालून उदक घालूंक जाय म्हणून विसरलो तो. आयज ना फाल्यां रोखडोच नाच जालो. केलो तो सिल्वीसे केला आपलो गोडाको गोडूंक. हे तुमच्या कासारात फकत एक सुमान जाता, एक सुमान. काजार एक बोंदो आनी रणपण एक सोप. विचार विचार तुझ्या पुता लागीं केन्ना तरी ताणें म्हाका मोगान देगयला जाल्यार. विचार ताच्या लागीं स्वताच राती करून कितें करता पळय तें. सुकान तशें तुकान बास दिते, सुकान तशें तुकान वाटो घेतली म्हणून बास घेतलेली आमी. सुकान वाटो घेवंक आसता कसो तुजो पूत. हागो काजारीची वीज अशें आनी तुमचे मुखार रावून मालता करून मानायसा पोता खाता मुनिसावर पळयता संवसार. हे माचे वेले हांव तुमकां लागता. कुंडे तोटे बेळे मोले मेळार तोशेच मुनीस शाणे. जाता सडा
येता बेटा बास दिल्या Good people always pay the highest price. आम्ही रोकडीच वचून येतात तू हांगाच राव. ऑल द बेस्ट. बाबा काजार व्हड दोबाच्यान करूंक जाय जाल्यार जायत्या दुडवांची गरज पडटा. मामा तू इतली उचामूळ कित्याक जाता? ते म्हणटाले आमच्या घरान हांव एकटोच म्हणून देखूनच सगळे जाणे म्हणटाले एकटोच म्हणून पळय तूं. बाबा वायट वो बरें ती रोकडीच सोयरीक राजी जाली न्हय. होय रोकडीच जातली. कित्याक जावची ना? हो संस्कारी खरो भाव आमचो आनी तुजी सोबीतकाय पळोवन कोण ना म्हणचो ना. हो खंय पावलो काय? मी काजार म्हटला बाजार न्हय. आयजकाल काजार एक पासार. इट्स अ बिझनेस. 4 दीस जावन तियात्राचो पयलो फोटो पडटाच म्हाका लागून एक सेपरेट फ्लॅट, एक गाडी आनी जायते पयशे. ह्यो जावन आसात म्हज्यो पयल्यो प्रायोरिटी. आनी मागीर रोखडेंच हांव दुयेंत पडटलें. हांव कितें उलोवं? म्हजें एकूच कंडिशन. म्हज्या बायलेन म्हज्या आनी म्हज्या घरच्यांचो सांबाळ करूंक जाय. सुखान तशें दुखान. या फॅमिली कम्स फर्स्ट. म्हणजे सोयरीक आतां प्रामाणिकपणाने विश्वासाच्या बुनियादीचेर आटोपलेले असता. आयकय सारकें उलयलें. आनी हेच आमी आमचे बुनयादीर आमी आमचो गरबो केल्लो आसा. आमी आमचे दुवेक देख रितीन वाडयले
आनी व्हडलें केलें आनी आयज तें काजाराचें जालां. होय आंटी म्हाका फॅमिलीचें महत्व पळयलें. म्हज्या मामान म्हाका सदांच बरो जाल्लो जाय. दॅट्स नॅचरल. पूण हे गोराबो सुखी बांदतली जाल्यार दोन मनशाच्या संस्काराची गरज, न्हय वस्तूची. इट्स नॉट बाय पोझेशन. आंटी म्हाका कसलीच आशा ना. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडायता. आयज सामको दीस सामको खोशयेचो. आयज दोन गोराबे एकठांय येताय. नशीब आनी थंय आवय कितली भाशेक रुसवात करून दवरला. आवय सामकी टेस्टी. पूण हेज्याहून चड टेस्टी म्हणटा तो आयचो दीस. आयज दोन काळजाचो एकूच जावन जिविताची फुडली वाट चलपाचो हांसोन खेळोन मौजीन वडिलांचो आशिर्वाद घेवन साखतो साक्रामेंत जोडून फुडली वाट खुशेन आनी मोगान सारपाची. सांगोन तांची खबर कोण जाणा तांचे काळीज कितले आसलेले निबोर. चोलया घरा साल्वाजारे घालचे आदी उतर. सांगले तुका कित्याक सोजलो ना, वागता ते वाडून दिसा वाडून तुजी दिना. म्हज्या इस्कॉलांत